ती कलाकार आता एक गोंयकार कलाकार निर्माण आसा तशें हांव म्हाकाय बी कोणें लेखक म्हणल्यार बरीच ना मुद्दम कोंकणी लेखक म्हणपाची गरज ना. आतां हांव फाटलीं 2 वर्सां भारतभर भोंवला, वेगळ्या वाठारांनी पावला. महाराष्ट्राचीच देख घेवया, हांव पुणे, मुंबय, नाशिक आनी कितलेशाच भागांनी पावलो. थंय कोणूच आपल्या लेखकाक हो मराठी लेखक म्हणना, तो लेखक म्हूण सांगता. कित्याक आज महाराष्ट्रात जर मुंबय आमी गेले आनी मुंबयत वसंत कानेटकर हो मराठी नाटककार सांगले, लोक हांसतले, तो नाटककार. तशें आमी गोंयांत जे कोण लेखक आसा तांकां लेखक म्हणून वळखुया. कोंकणी लेखक, मराठी लेखक हो असो भेदाभेद करपा नाका. आनी हातूंत कित्याक सांगता, जे उरतले ते रूप धरतले. आमी म्हजे भुरगेपणांत हांवें पासून मराठी नाटकांनी काम केलां. आमच्या गांवांत नाटक जातालें. गांव खंय माजोड्डे, ज्या जाग्यार 90% 95% लोक क्रिस्तांव, तांकां मराठी कळनाशिल्ली, तरी 5-50 लोक येताले. एक वर्सा आमचे कांय भुरगे मुखार सरले आनी कोंकणी नाटकुली केली. तेन्ना नाटकां कोणेंय बरोवंक नाशिल्लीं. कोंकणी नाटकुली केली. नाटकुल्याक गर्दी 1000भर लोक गांवचो, कित्याक तांकां क्रिस्तांव लोक चड, कित्याक तांकां काल केल्लें मराठी नाटक कळनाशिल्लें. पण आज केल्लें कोंकणी नाटकुलें तांकां 100% कळटालें. हो जो प्रभाव आसा ताका लागून आमी जेन्ना हांगा गोंयांत नाटकां सुरू केलीं, तुमकां सांगता कला अकादेमीन सर्त सुरू केली आनी तांणी मराठी नाटकां एवेलेबल आसतालीं. कित्याक मराठी नाटकां महाराष्ट्राक गेल्यार भायले 25 लोक बरयतात आनी ती पुस्तकां हांगा रेडीमेड मेळटात. नाटक करपाक पुस्तक बरोवपाची गरज पडना, पुस्तक घेवपाचें नाटक करपाचें. कोंकणी करतलो जाल्यार बरोवची पडली कोणी तरी. आज प्रदीप बाबान उल्लेख केलो ताची करामत, पुणे धांड्यारें त्या काळ गाजिल्लें एकमेव नाटक. आमचे मोये बाब गांव गोंयभर भोंवताले आनी नाटकुली करताले. तेन्ना नाटकां एवेलेबल मेळनाशिल्लीं, तांणी बी नाटकां बरयलीं. पूण ही नाटकां पळोवपाक गर्दी जावपाक लागली. जेन्ना कला अकादेमीच्या सर्तींत नाटकां जालीं तेन्ना लोकांनी बरोवचें म्हणून यत्न करचे पडले. आनी कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष